आयच्या पयल्या वाचपान आनी आयच्या शुभ वर्तमानान एका किरीत मनशाचो उगडास आमी केला. कोण तो मनीस? पेद्रू, सेंट पिटर. घेवन पेद्रूची खबर आमी आयकल्या आयच्या पयल्या वाचपान आनी आयच्या शुभ वर्तमानानूय. आनी हो बागेवन पेद्रू तो जेजूच्या मोगान बोल्लोलो शीस आनी देखूनच जेजून ताका विचून काडलो पयलो पाप साहेब जावंक. केन्नाय हांव चिंता जेजून ह्या पेद्रू कित्याक विचून काडलो काय? तो जाणा आहलो ताचेर नेगार वेतलो म्हणून, नाकारतलो म्हणून तेका. आनी इतलो जाणा जावन पासून जेजून कित्याक विचून काडलो काय ताका? जुआंवां कित्याक विचून काडूंक ना? पेद्रू पोरोस जुआंव जेजूचो मोगाचो शीस जावन आसलो. तो पेद्रू पोरोस आनीक ल्हानूय आहलो पिरायेन. ही वॉज यंगर टू पीटर, जॉन. आनी तेच भाशेन तो उदीक सुडसुडाय आहली तेका. तेकाच लागून जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना ताच्या फोंडाशेन कोण पयलो पावलो? जुआंव पयलो पावलो. कित्याक पेद्रू मातसो जाणटो ताचे पोरोस. आनी तेच भाशेन पेद्रू जेजूचे नेगार गेलो. जेजूचेर कुश्टाचो वेळ आयलो पळय तेन्ना. पूण जुआंव विस्वाशी रावलो कुर्साचेर तो मोरो पर्यंत. जाल्यार जुआंवां कित्याक विचून काडूंक ना काय जेजून? प्रिच्या बाबडीनो, जेजून पेद्रूच्या काळजान हो मोग पळयलो. तो जाणा आसलो पेद्रू एक ओस्कोत मनीस. तो ताचेर नेगार वेतलो, नाकारतलो म्हणून आपणाक. पूण पेद्रूच्या काळजान मोग आसलो. तेकाच लागून आयच्या शुभ वर्तमानान शेवटाक आमी आयकलां जेजून 3 पावटी पेद्रू लागीं विचारता. कितें विचारता? तूं म्हजो मोग कोत्ताय काय विचारता? पेद्रू, तूं म्हजो मोग कोत्ताय? आनी पेद्रू कितें म्हणटा? सायबा तूं जाणोय हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण. खरेंच जेजू जाणा आसलो पेद्रू ताचो मोग कोत्ता म्हूण. पूण तो 3 पावटी कित्याक विचारता? पेद्रू, तूं म्हजेर 3 पावटी नेगार गेलोय, म्हाका 3 पावटी नाकारलोय तुवें. आतां 3 पावटी हांव तुका विचारता, खरोच तूं म्हजो मोग कोत्ताय? जाल्यार म्हज्या शेळ्यांक राख, म्हजी मेंढरां राख, म्हज्या पवित्र सभेचो सांबाळ कर. जेजू पेद्रूक विचून काडटा, जुआंवांक विचून काडूं ना. प्रितीशानो, आतां पेद्रूचो जागो रिकामो जालोलो आहा न्हू. नव्या पाप साहेबाची वाट आमी पळयता. तर कोण जातलो काय फुडलो पाप साहेब? जाय त्या लोकांच्या मनान वेगवेगळे कार्दियाल आहात. हो जातलो, तो जातलो, तो जातलो. पूण प्रितीशानो, देवाचो चॉयस तूं आनी हांव नको. जेजून पेद्रूक विचून काडलो, जुआंवाक विचून काडूंक ना. आतां फुडलो पाप साहेब जावंक देव कोणाक विचून काडटलो तुका आनी म्हाका खबर ना. आमी फकत मागणें रोजार करूंक जाय. गॉड्स चॉयस इज नॉट आवर चॉयस. आनी प्रितीशा बाबडीनो, जेन्ना आमी देवाची वाट चलता, जेन्ना आमी जेजूचे मिसांव फुडें वता, जायते त्रास आसतले, कोश्ट आसतले. सायबीण मायन कितले त्रास काडले, जायते त्रास काडले तिणेन. बागेवन पेद्रून कसले त्रास काडले, शिसांनी त्रास काडले. आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां आमी ते जेजूक पोरगोडटाले. देखून कितें जाता? माय आदनीक आपोवन हाडटा तेंकां, आपयता तेंकां आनी विचारता. कितें विचारता? आमी तुमकां सांगलेलें ह्या मनशाच्या नांवान तुमी प्रवचन करी नाकात म्हणून, शिकोवन दिनाकात म्हणून. ताच्या मरणाक तुमी आमकां जबाबदारी कोत्ता, बंद करात म्हणून सांगलेलें. तरी पूण तुमी आमचें आयकोन आसतना तुमी ताचें नांव पोरगोट करीत आहात. आनी पेद्रू कितें म्हणटा माय आदनिकाक? आमी तुजीं उतरां आयकोंक फावना. देव सांगता पळय तें आमी पाळूंक जाय. वी नीड टू डू वॉट गॉड इज टेलिंग अस टू डू, नॉट वॉट यू आर टेलिंग अस टू डू. आनी तांकां आनीक दोगदायतात, आनीक तांचेर जेर बोन मारतात. आनी शीस कितें? शीस खुशाल जाले इतले कोस्ट पासून तांच्या जिवितान येवन. कित्याक? तांकां जेजू पासत सोसूंक सोयीक मेळ्ळो. देखून कोण एकलो भुरगो यादनीक जावंक सेमिनारीन गेलो तो सेमिनारीन व्हडे हुशारकायेन, व्हडे उमेदीन सेमिनारीन कोत्तालो आपलें शिकप. पूण ताका ताची उमेद गेली. तो मागीर चिंतूंक पडलो, ही सेमिनार आपणाक न्हू, फादर जावंक आपणाक नाका, आपणें म्हणटा सगल्यांक आसोना. तो सेमिनार सोडून घरा येता. पूण इगोर सोडिना. आपल्या इगोरचेन तो यादनिकाक आदार कोत्ता, जाय तो हेल्प कोत्ता. आनी देखूनच थोड्यांक नाटकाय जाता, नोसाय जाता. सम पीपल गेट जेलस पॉट म्हणटा आमी न्हू. थोड्यांक जाता तें रोखडेंच. म्हणटकूच ती जेलस जाता ताचेर. आनी हो भुरगो जाय तो वावर कोता म्हणून इगोचेन ताचें नांव कशे तरेन पिड्यार करूंक सोदतात ते. तांच्या इगोरचेन रेजिडन्स, फादरांचें रेजिडन्स काम चलतालें. आनी हो भुरगो सगळे अकावंट सांबाळतालो. तांणी ताचें नांव पिड्यार केलें. कितें म्हणून सांगून? तो अकावंट मॅनिपुलेट कोत्ता आपणाक जाय ते भाशेन. पयशे दुडू तो काडटा आपणाक न्हू. ताचें नांव पिड्यार केलें. तो पयशे चोदता इगोजेचे म्हणून. आनी हो भुरगो निराशी जाता. खरेंच घडलेली घडणी हा. निराशी जाता. आनी कितें कोत्ता?
इगोर सोडटा आनी प्रोटेस्टंट जोम्यान भितर सोदता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, खुरीस येतेलेच, वयर सकल जातेलेंच, केन्नाय लोक तुजें नांव पिड्यार करतलो, कोणाचे कामेंट तुमकां आयकोंक पडटले, पूण देवाचो वावर तुवें केन्नाच सोडूंक फावना. सायबीण मायचेर कितलें येयलें, पूण सायबीण मायन केन्नाच सोडूंक ना. आनी कसलेय खुरीस येवं, कसलेय त्रास आमकां पडों, आमी देवाचो वावर करीत रावंक जाय. आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान आमकां कसलेय परिस्थितीन 3 उपाय आसता. देर आर 3 ऑप्शन्स दॅट वी हॅव. दर एके परिस्थितीन 3 उपाय आसता. आनी कसले ते उपाय? पयलो उपाय, म्हाका जाय तें करूंक. कितें उपाय तो? म्हाका जाय पळय तें करूंक. दॅट इज फर्स्ट ऑप्शन, डू वॉट आय वॉन्ट टू डू. दुसरो उपाय कितें? दुसरीं कोत्ता म्हणून हांव कोत्ता. दुसरीं कोत्तात पळय तें करूंक. डुईंग वॉट अदर्स वॉन्ट आर डुईंग. नो, तीं कोत्तात हांवूय कोत्ता. आनी तिसरो उपाय कितें? देवाक जाय पळय तें करूंक. डुईंग वॉट गॉड वॉन्ट्स अस टू डू. आनी हे आजच्या शुभ वर्तमानान जालेले आमी पळयता. जेजू मेल्या उपरांत आतां शीस निराशी जाले. आनी आतां पेद्रू कितें म्हणटा? हांव मासली धरूंक वेता म्हणटा पेद्रू. आय एम गोईंग टू फीश. 3 वर्सां वचोंक ना नुस्तें धरपाक. आतां म्हणटा हांव नुस्तें धरूंक वयता. आपणाक जाय पळय तें कोत्ता. दीस इज द फर्स्ट ऑप्शन. आतां कितें करपाचें? म्हाका जाय पळय तें हांव कोत्ता. असल्या मनशांक आमी आपल्या वाद्याचे मनीस म्हणटा. आपणाक जाय पळय तें कोत्ता, दुसऱ्यांचें पडलेलें ना तांकां. आनी एरशीस कितें म्हणटा? आमी तुजे बाराबर येता. वी आर कमिंग विथ यू. तूं वयताय मरे नुस्तें धरूंक, आमी तुजे बाराबर येता. सेकंड ऑप्शन, डुईंग वॉट अदर्स आर डुईंग. तो कोत्ता म्हणून हांवूय कोत्ता. आनी असल्या मनशांक आमी हर्ड मेंटेलिटी म्हणटा. दुसरो कोत्ता म्हणून हांव कोत्ता. आनी प्रितीच्यानो, मागीर जेजू तांकां दिश्टी पडटा आनी तांकां सांगता, तुमची रांपोण उजवी वाटेन घाला. तांकां जाय तें नुस्तें मेवता. तिसरो उपाय, जेजूक जाय पळय तें करप, देवाक जाय पळय तें करप. जेन्ना देव जाय पळय तें कोत्ता तेन्ना तांकां फावो जाता. वे गॉड गायड्स, गॉड प्रोवायड्स. जेन्ना देव तुका वाट दाखयता आनी तूं ते वाटेन चलताय, देव तुका सोडिना, देव तुका दिताच. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमच्या अंतस्कोनाची चवकशी आमी करुया. म्हज्या जिवितान हांव कितें कोत्ता काय? म्हाका जाय पळय तेंच हांव कोत्ता काय? डू आय जस्ट ट्राय टू डू वॉट आय वॉन्ट टू डू? दुसऱ्यांचें म्हाका पडलेलें ना, म्हाका जाय करूंक. असले मनीस आमकां जाय ते मेवता न्हू. एक पावट इगोजेच्या कमिटीन मेवता, इस्कॉलाच्या पिटीएनूय मेवता. आनी तेच भाशेन आमच्या पंचायत ग्रामसभा मिटिंगेक असले मनीस मेवता आमकां. आपणाक जाय पळय तें करूंक सोदता. अशें हांव कोत्ता काय? वो दुसरो कोत्ता म्हणून हांव कोत्ता. म्हाजी चिंती ना. आय एम जस्ट डुईंग बिकॉज अदर्स आर डुईंग. वो तिसरें, देवाक जाय म्हणून हांव कोत्ता. म्हज्या जिवितान हांव कितें कोत्ता? कसली वाट हांव चलता काय? वॉट इज द वे आय एम वॉकिंग इन माय लायफ? आयज आमच्या अंतस्कोनाची चवकशी करून आमी नदर मारुया. सायबीण मांयक आमच्या फुड्यान एक आदर्श कसो आमी दवरुया. सायबीण मांय दाखयता ती वाट आमी चलुया. आनी सायबीण मांयक आपणाशीनूच आमकां उडिना, पूण जेजूशी वेची वाट आमकां दाखयता. तो सांगता तितलें तुमी करात. डू वॉट एवर ही टेल्स यू. हो सायबीण मांयचो संदेश आमकां आयज. सायबीण मांयचो ताळो आमी आयकुया. आमची ती आसकाडीण आमच्या ह्या कोपेलान, तर ती आमकां दाखयता ती वाट आमी आपणावया. जेजूची नीज पाटलावदारां आमी जावया. खोशयेंसा पोरमोणे आमी चलुया. हेंच करूंक ह्या पवित्र मिसांतल्यान केरी देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां जण एकल्याक मागुया.